गोवलीक मंडळी, ऐडा डिसोजा, स्टॅनली मिनेझस, जेनेवीव लोबो, बेनेडिक्ट अंद्रादे, एवजिन लसरादो, फ्रांसिस फेर्नांडीस, एडविन मेंडोन्सा, ग्लॅडिस मिनेझस, हेनरी फुटाडो, ऐरिन लसरादो, जॉन मेंडोन्सा, जोशुआ फेर्नांडीस, लॅन्सी फेर्नांडीस, लवीना फुटाडो, लीझी मिनेझस, लोलिटा पिरेरा, रोविन पिरेरा, सोनिया डिलिमा. डान दिल यांची नावा जेनिता एल्ड्रिन फेर्नांडीस मिलार वार्ड 5,000, वॅलेरियन मेरी पिकार्डो फातिमा वार्ड 2,000, हिल्डा आणि कुटाम पांबोर 5,000, येझलिन प्रिवल ओलिवेरा सस्तान 2,000, जेन्सिल जीना क्वाड्रस उडुपी 5,000, स्टॅनली ग्लॅडिस मिनेझस फातिमा वार्ड 2,000, लोनेल डिसोजा आणि कुटाम कुंटल नगर 5,000, जॉयलिन लुविस उडुपी 45,300 rupees, मेकेन्झी आणि जॉयलिन डिसोजा उडुपी 20,000, सुनीता आणि पाऊल 5,000, टेरेन्स सुवारीस उडुपी 1,00,000, ऑस्टिन वाज मेरला पदाव 2,000, रोशन जेसिंता मेंडोन्सा मूड बेळ्ळे 2,000. गोवलीक मंडळीचे बाकी असलेले संदेश, सॉरी एक पेपर पळवून हांवें. ओनील अंद्रादे, पूर्णिमा क्वाड्रस, प्रेसिल्ला आळवा, रेश्मा फेर्नांडीस, रोशन डिसोजा, संजय अंद्रादे, संदीप अंद्रादे, शोभा मेंडोन्सा, स्टीवन पिरेरा, विनुता नोरोन्हा. आता फेस्ताक मुडदोमो. स्टीवन मतायस लूट्स वार्ड 85, स्टॅनली ग्लॅडिस मिनेझस आणि कुटाम फातिमा वार्ड 85, प्रीतम लवीना फेर्नांडीस रुझार वार्ड 1,000, जुलियाना फेर्नांडीस लंडन 85, जेसिंता नजरेत उडुपी 85, मार्गरेट पिरेरा मिलार वार्ड 85, अल्रे मॅक्सिम डिसोजा कलमाडी 1,000, कॅन्यूट स्टीवन बरेट्टो लूट्स वार्ड 1,000, पास्कल आलिस क्वाड्रस कॉन्सेप्ट वार्ड 85, आग्नेस लसरादो आणि कुटाम मिलार वार्ड 85, मॅथ्यू शॅलेट पिंटो लूट्स वार्ड 85, अरुण जेनेव्यू डिसोजा मिलार वार्ड 1,000, अविता ॲस्ट्रिन डिसोजा 85, चार्ल्स आणि स्टेल्ला डिसोजा मिलार वार्ड 1,000, नमिता आणि केनिशा फेर्नांडीस रुझार वार्ड 1,000, जेनेव्यू बेनेडिक्ट लोबो रुझार वार्ड 1,000, रॉबर्ट रेगो आणि कुटाम मिलार वार्ड 85, नतालिया कर्वेलो लूट्स वार्ड 85, विक्सन रेनिटा मिनेझस उडुपी 85, हेलेन फेर्नांडीस मूड बेळ्ळे 85, येवलिन डिसोजा मूड बेळ्ळे 85, रॉल्फी लोलिटा पिरेरा मिलार वार्ड 85, ब्रायन आणि वीणा अंद्रादे लूट्स वार्ड 85, प्रीतम आणि एडिटा अंद्रादे लूट्स वार्ड 85, रिचर्ड डिसोजा आणि कुटाम कन्सेप्शन वार्ड 85,
सिसिलिया मिनेजेस अनिकुटाम रु धारवाड 1000, ऑजवर्ल्ड पिरेरा अनिकुटाम फातिमा वार्ड 580, विल्सन लुविस अनिकुटाम मिलार वार्ड 580, विक्टर अनि अंसिला मिनेजेस मूडबेल्ले 580, एम्मी पिकाडो अनिकुटाम मिलार वार्ड 1000, लैंसी अनि शरोन डेसा मिलार वार्ड 580, निया अलीना फुटाडो मिलार वार्ड 580, जूडी लुविस मणिपाल 580 आणि कोणे बरोवंक बाकी असल्यार मागीर येवन कळोवन वाती पदरे पकडतावन खाण घेयत. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. मोगाच्या नो आज आमच्या पिरगजीचे वार्षिक परब आचरण करच्या या संतोषाच्या सुवाळ्यार दिनवासपणाचे बलिदान भेटोवंक या वेदी भोंवती जमलेल्या समेस्तांक बरो येवकार मागतांव. मोरी एक सादी व्यक्ती, तिचे मुखांत असामान्य असले देवान कन दाखयले. गाब्रियेल दूताक तिचे थंय धाड, ती बरी खबर कळीत केल्ल्या वेळी तिणें कल्तीपणान आनी धैरान तें स्विकार केलें. कल्तेपण कित्याक? देवान तिका विंचून काडलें. धैर कित्याक? त्या काळार एक अहंकार आवय जावचें व्हड पंतावन. जुदेव कुळयेचे रिती रिवाज जाणा आशिल्ल्या तिणें देवाच्या उतराक पाळो दिवन हें पंतावन स्विकार केल्ले वरवीं आमकां सडवणेचें देणें लाभलें. देखून देवाची माता जाल्ल्या मोरयेक मान करचें वाजबी. देवाच्या पुताची आवय जावं देवानच तिका विंचून काडली, पवित्र केली आनी मूळ पदकातावन सोडयलें. ह्या विशेश विंसवणेक सरी जावन
मोरी देवाचे कुशे प्रमाणे जियेली. लात्या भाशेन स्टेला मारीस, इंग्लिशान स्टार ऑफ द सी आनी कोंकणी भाशेन दर्या सुकोर म्हूण अर्थ जाता. मोरयेक ये नांव 12व्या शतमानांतावन चलतेंत आसा. संवसार म्हणल्यार दर्यान, पोवी सभा म्हणल्यार तारवार. आमच्या जिविताचो शेवट सर्गींच्या जिविताक आमी पोयंट करतना मोरी दर्या सुकोर सर अवघडांतलें आमकां राखता आनी वाट दाखयता. आज आमी मोरयेक स्टेला मारीस दर्या सुकूर म्हूण मान करतना आमच्या जिविताच्या सर घडितांनी मोरये बरी देवा थंय अखंड पत्यणी दवरूंक, देवा थंय विश्वास सांडिनासे एकामेकाच्या सांगातपणान पिरगस कुटुंब बांदून हाडूंक आदार मागया. मोगाळ भावा भयणीन, मोरये माये मुखांत्र तिच्या मजतीन जिजून आमचेर केल्ल्या सर्व बरेपणा पासत अर्घां दिवच्याक आमी हांगासर जमल्या. आमच्या फिरगस कुटुंबाचेर वतल्या सर्व बरेपणा पासत, आमच्या कुटुंबाचेर जाल्ल्या सर्व बरेपणा पासत दिनवासनेचे बलिदान आमी हांगासर भेटयता. हांगासर आयिल्ल्या हर एका भक्तिकांचेर जायती अजापां घडल्यान ती स्मरये मायेच्या विनातीन मजतीन जेजून आमचेर वतल्या सर्व बरेपणा पासत अर्घां दिता आसतना जे कितें आमची तेसांव आसात भावार्थान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार दवरया. खंडीत जावन आमच्या भावार्थाक लागून जायतीं अजापां घडतलीं. तो जेजू क्रिस्त आमकां कृपेन बरो आनी आमी हर एकली त्या जेजूक विश्वासी जावन जिवच्याक त्या जेजूचो आदर आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. हे मिसाचें बलिदान फावत रितीन भेटोवच्याक आमची पातकां आमी वळखून घेवया. देवा लागचें एकामेका लागचें भोगसाणें जोडया आनी सांगता म्हणया. हांव पातकी सोपदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीन म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत विसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बागे वंशदास अमकवार मरयेक सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करूं, आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू. पवित्र ज्ञान सा
देवा बापाचे महिमे जेजू बाबा तुझेर आसा सगळो आमचो विश्वास, तुझे कुटुंब राख आनी सांबाळ, आनी तुझ्या गोपांत आमकां बाळगून दवर, हे आमी मागता आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं। तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना। जोबाच्या पुस्तकांतलें वाचप। जोब अशें उलोवंक लागलो, ह्या संवसारांत मनशाचें जिवीत एक भरादीक वजें न्हय, ताचे दीस माजुरेच्या वावराड्याच्या दिसा परी न्हय। जशें गुलाम सवळेक आशेता आनी वावराडी माजुरेचें निरीक्षण करता, तशें निरफळ म्हयने म्हाका फावो जाले। सुखी दुखीच्यो राती म्हजो वांटो जाल्यो। हांतुळणार आड पडतना हांव म्हणटा हांव केदना उरतलो, पूण रात लांबत वेता दीस उदेसर हांव तळमळटां। विणप्याचे सुतगाडये प्रास म्हजे दीस वेगी धवतात, बरवेशे विणे ते सोंपून वेतात। म्हजे जिवीत फकत एक स्वास म्हूण उगडास धर, म्हजे दोळे परतून केदनांच सुख देखचे नात। देवाचे उतार हें, देवाची बडोकार। हर एकल्यांक तू
पावलून कोरिंत घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, हांव सुवार्ता परगट करतां वय, पूण हे विशयेंत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडेना. हें काम करचें म्हजो कायदो. सुवार्ता परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी. तरी पूण म्हाका खंयचोय निर्वोग नासतना म्हजे अधीन केल्लें कारबार पळोवन हांव जारी करतां तितलेंच. तशें जाल्ल्यान म्हाका मजुरी खंय आसा? सुवार्थेच्या कामांत सुवार्थ म्हाका दिता त्या हक्कांचो हांव पुरतो उपयोग करिनासता ती फुंक्याकच हांव परगट करतां. हें भागस म्हजे मजुरी. हांव कोणाचोच गुलाम न्हय, तरी जाता तितल्या मनशांक जोड घेवचे खातीर हांव सक्तांचो गुलाम जावंक पावलां. अस्कत्यांक जोड घेवचे खातीर अस्कत्या मदे हांव अस्कत जालो. कशेंपणी कर थोड्यांक बचाव करी जे म्हणले खातीर कोणा कोणाक कितें कितें हांव जाय जय तें हांव जालो. हें सगळें सुवार्थे पासत हांव करतां. कित्याक म्हाकाय तांतो वांटो मेळ्ळा जय म्हूण म्हजो एक भरवसो. देवाचे उतार हे. क्रिस्तानांची रोग आपणाचेर घेतली आनी आमची पिडा शिडा ताणी वावयली. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्थ. जेजू सिनागोगांतलो भायर सर नवेतस सिमाऊच्या आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. जाकोब आनी जुवांव तांचे संगता आसले. सिमाऊची सासूमाय तापान न्हिदिल्ली. जेजू थंय पावतस ताणी ताका तिचे विशयांतली खबर दिली. तो तिचे सरशीन गेलो आनी तिचो हात धरन तिका उठयली. तेच घडये तिचो ताप सुटलो आनी ती तांची सेवा करूंक लागली. सांज जावन दीस बुडतस सोमेस्त पिडेस्तांक आनी देवसार लागल्यांक लोकांक जेजू सरशीं हाडली. सगळें शहरस त्या घराच्या दारवट्या लागीं जमो जाल्लें. थरावळ पिडा आनी कश्टांतल्यांक जेजून गूण केली.
सबार देवसार दौडयले, पूण तो कोण म्हूण ते देवसार जाणासले देखून तांकां ताणें उलोवंक सोडलें ना. दुसऱ्या दिसा उजवाडचे आदींच जेजू उठलो आनी जण नातिल्ले एक सुरे सुवातेर बसून थंय मागणें करूंक लागलो. हिणें सिमाव आनी ताचे सांगाती ताका सोदून गेले. ताका सोदून काण ते म्हणाले, सकळी तुका सोदतात. पूण जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, वसुया आमी लक्षिल्ल्या हळ्ळ्यांक आनी शहरांक, थंय हांवें सुवार्था परगट करी जायी, हेच खातीर हांव आयलां. अशें तो अख्ख्या गलिलेयांत भोंवून तांच्या सिनागोगांनी सुवार्था परगट करीत आनी देवसार दौडयत आसलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका ख्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, 2025 वर्स जिबलेवाचे वर्स म्हणून येदोळस पासारला आनी ताका पुरक जावन हें वर्स मागण्याचे वर्स म्हणून येदोळस पासारले आमी जाणा आसा. आनी ह्या वखदा ह्या वर्सा आत्तूर फेस्ता वेळार खाण गेल्लो विशय जावन आसा, मागा आनी तुमी घेतल्यात. आनी हांगासर आसली 37 जाणां आमी आत्तूर फेस्ता गेल्या आनी थंयसर विविध विशयांचेर जायत्या याजकांनी मागण्या विशयांत शर्मा दिल्लो आसा आनी आमी हर एकल्यांनी तो आयकला. आयच्या सुवार्थेचेर आमी नदर घाल्यार आमकां जेजूचे एक दिसाचे दिनचरी कशी म्हणलें आमकां समजोंक येता. उजवाडचे आदींच जेजू उठलो आनी जण नातिल्ले एक सुरे सुवातेर वचून मागणें करूंक लागलो म्हणलें आमी आयकलें. जेजून आपलो सगळो दीस करसूंच्या फुडें आपल्या बापाची खुशी जेजू समजोंक शकलो आनी त्या प्रमाणे जेजू सरलो. त्या देखूनच जेजून सांगिल्लें आसा, हांव ह्या संवसारी आयिल्लो म्हजी खुशी करूंक न्ही, भगार म्हाका धाडलेल्या बापाची खुशी करच्याक. मोगाच्यानो दिसपट्टे आमी हर एकली मागणें करता. मिसाचें बलिदान श्रेश्ठ मागणें जावन आसा. आमी घरांत तेर्स करता, हांगासर आराधन करता आनी नमुन्या वा रितीन आमी मागणें करता. पूण आमचें मागणें 37 रितीन दोन रितींनी आटापून आसा. पयल्यान आमी मागणें करचें जावन आसा देवाक अर्गां दिवन, जावं परो आमच्या वैयक्तीक जिवितांत जेजून केल्ल्या सर्व बरेपणा पासून आमी अर्गां दितां, वा फिरगस कुटुंबाचेर वतल्या वा आमच्या कुटुंबाचेर जाल्ल्या बऱ्या घडिताक लागून आमी जेजूक अर्गां दितां. तशेंच जायतें बरेंपण जाल्ल्या हर एका संगतीक लागून आमी जेजूक अर्गां दितां. आनी दुसरें आमचें मागणें जावन आसा, आमचीं तेसांवां जेजू समोर आमी दवरता, जावं पुरो आमची वैयक्तीक तेसांवां, जावं पुरो आमच्या कुटुंबाची तेसांवां, जावं पुरो आमच्या फिरगस कुटुंबाची तेसांवां, वा विविध गरजां खातीर वा राष्ट्रा खातीर संवसारा खातीर पिडेस्तां खातीर अशें विविध गरजां पसोती आमी मागणें करता. पूण आशा की उंचायचें मागणें जावन आसा मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, जेजूक आमी आयकोवचें, जेजूची खुशी आमी समजोन घेवचें मागण्या मुखांत्र आनी ह्या मुखांत्र आमी ह्या संवसारी जियोवचें. आमी पळयता जेजू मागण्यांत बापाची खुशी समजतलो आनी त्या प्रमाणे चलतलो. तेतून आमी
मागण्या मुखांत्र जेजूची खुशी कितें म्हणलें समजून त्या प्रमाणे सरल्या वेळार कंडी जावन आमचें जिवीत संतोशाचें समाधानाचें जावंक पावता. मग अचानक आमी हरी एकली मागणी करता पूण कांय थोडे पावटी थोडीं जाणां मागण्याक निर्लक्ष दाखयल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. पळयता आज जायतो लोक जायत्या राटावळींनी भरला. काम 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 वा जायतो राटावळ मनोरंजन वा विविध रितींनी सेवा दिवचें आमकां पळोवंक मेळटा. पूण जेजूक आमी कितलो वेळ दिता तें भोव गरजेचें. तें देखून आल्बर्ट कॅमस म्हणलो तत्वशास्त्री अशें म्हणटा, आमी आमच्या जिवितांत एक संगत आमी भोव अर्था भितीन समजूंक जाय. कसली संगत? आमकांच आमी होगडाय नासतना रावचें वा आपलेंपण होगडाय नासतना जियेवचें जावन आसा भोव गरजेचें म्हणून तो सांगता. कित्या पासून तो सांगता? आज आमी हर एकली विविध राटावळींनी भरल्या, आमी जायती सेवा करता, जायतें काम करता, पूण आमकांच म्हणलो वेळ आमी कितलो दिता. म्हणजे मागण्या मुखांत्र हांवें आनी तुमी देवाची कशी कितें म्हणलें समजूंक आमी कितलें प्रयत्न केला. हांव ह्या संवसारीक कसो आसा, कसली जिणी जियेवन आसा, कसलें जिवीत म्हजें फुडें सरन आसा, जर असलें चिंतपा म्हणजे म्हज्याच जिविताची जर हांव वरोवणी करता जाल्यार तें मागण्या मुखांत्र मात्र साथ जाता आनी ह्या वरवीं आमी एकामेकाचें बरेंपण करूंक आमकां साथ जाता. खंडी जावन मोगाळ भाव भयणीनो हांगासर आसलेली हर एकली आमी देवाची खुशी समजूंक शकल्या आनी ह्या मुखांत्र आमी एकामेकाचें बरेंपण आशिल्लें आसा. देवाची खुशी समजल्या वरवीं आमच्या कुटुंबांत एकामेकाक बोगसून जियेवंक आमकां साध्य जालां, एकामेकाक सोसनिकायेन जियेवंक आमकां साध्य जालां, एकामेकाचें बरेंपण पळोवंक आमकां साध्य जालां, एकामेकाच्या गरजांक आमी पावल्या, हें सकळ साध्य जालां आमी देवाची खुशी समजल्या वरवीं. जर देवाची खुशी आमी समजना जाल्यार आमचीच आमी खुशी करता आसल्या. त्या देखून आमी पळयता थोड्यांच्या जिवितांत सुखी धाड. आज जायतो लोक पळयता आमी जायत्या समस्यांक वळख जाल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. जावं बरो कुटुंबांत पती पत्नी मदें संबंद बरो ना, जावं बरो कुटुंबांत राग द्वेष मनस्ताप वा फारीकपणाच्या चिंतपांत जियेवचें आमकां पळोवंक मेळटा, वा वायट संगतीचें गुलाम जाल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. देखून हे सर्व संगतीक आज आमी विश मुखार दिला जाल्यार अवकाश दिला जाल्यार ताका कारण आमच्या जिवितांत मागणें ना जालां. ते देखून मोगाळ भाव भयणीनो जर आमच्या जिवितांत मागणें आसा हे सर्व संगती पयस करूंक म्हाका आनी तुमकां साथ जाता. खंडी जावन आमी हर एकले अस्कत, आमच्या हर एकले थंय अस्कत आसा, उणेंपण आसा, अवगूण आसा, आमी हर एकली सुकोवन पडटा, तरी की परत उठोवन मागण्यांत देवाची खुशी आमी समजल्ल्या वेळार खंडी जावन आमचें जिवीत संतोशाचें आनी समाधानाचें जावंक पावता. ते देखून तत्वशास्त्री एकलो म्हणटा मागण्या मुखांत्र आमी देवाचो मुलादो करूंक जायना वा देवाक इन्फ्लुयन्स करूंक जायना, बदलाक मागण्या मारिफात आमचें जिवीतच नवें करूंक शकता आनी मागणें देवाक गरज न्ही, बदलाक मागणें आमकांच गरज आनी ह्या मागण्या मुखांत्र आमच्या जिविताची वरोवणी करूंक शकता. ते देखून मोगाळ भाव भयणीनो आज आमचें मागणें कसलें? फकत देवाक अर्घां दिवचें आनी दुसऱ्यान आमची तेसांवाहण दिवचें मात्र की, वा देवाची खुशी आमी समजून घेतोंक मेळ्ळें आमी आमच्या जिविताचेर नदर घालया. आयच्या सुवार्थेंत आमी पळयता थंयसर जेजू पेद्रूच्या सासूमाय घुण करता आनी उपरांत आमी पळयता सांज जावन दीस भरतस सोमेस्त पिडेस्तांक आनी देवसार लागिल्ल्यांक लोकान जेजू सरशीं हाडली आनी जेजून सक्तांकी बरें केलें. आमी हर एकली हांगासर जेजू सरशीं आयल्या, आमच्याय जिविताची जायती तेसांव हाडून आमी हांगासर आसा. खंडी जावन आमच्या जिवितांत जायती अजापां घडल्यान आनी घडोवनूच आसात आनी भावार्थान जो कोण जेजू लागीं मागता खंडी जावन ताका फावो जाता आनी ह्या पुनशेतांत आयिल्ल्या हर एका भक्तिका
जो कोण भावार्थन आयली तांच्या जिवितांत अजापां घडलेले आसा. पूण मोगाळ भावा भयणीनो, आमी फकत चिंचे नाकागी हांगासर आयिल्ल्या सगळ्यांची कुडीची भलायकी मेळ्ळ्या वा कितें तें समजलें ती सकट सुफळ जाल्यार चिंचे नाका. बदलाक ताच्याकी वर्त त्या रितीन जायतीं अजापां ह्या पुनशत्रतावन घडल्यान. जो कोण द्वेषान आयिल्लो, फारीकपणाच्या चिंतपान आयिल्लो, खंडी जावन तो पाटी वता आसतना जर ताज्या भावा भयणीक भुगसूंक ताका साद जालो जाल्यार थंय अजाप. देखून ह्या हांगासर आसतना फकत कुडीची बरें, पूण आमी चिंचे न्ही. बदलाक भायर वता आसतना आमी वता आसतना जर एकामेकाच्या मोगान जियोंक आमकां साद जालो जाल्यार, एकामेकाक सेवा करून आमकां जियोंक साद जाता जाल्यार थंय अजाप म्हणल्यार आमी उडास दवरया. ते देखून हांगासर जायती अजापां घडूनच आसात. तेतून हे तळ सांगलेल्या प्रमाणे फकत अजापां घडच्या खातीर त्या सवा मागच्या खातीर मात्र आमी हांगासर येवचे न्ही. बदलाक देवाची खुशी कितें म्हणली समजोवचे प्रयत्न आमचे जाय जायत. जर देवाची खुशी कितें म्हणली आमी समजता आनी उपरांत खंडी जावन आमच्या जिवितांत अजापां घडतात. बदलाक देवाची खुशी आमी जारी करना आमचेच स्वार्थाक लागून आमी मागता जाल्यार खंडी जावन तें अजाप घडना. देखून पयल्यान पयलें हांवें आनी तुमी समजा जाय देव कितें खुशी व्हरता तें आमच्या जिवितांत आमी करूंक फुडें सरचें आनी उपरांत खंडी जावन आमची तें समस्या जाल्यार देव म्हाका दवरल्यार जर आमी भावार्थान मागता खंडी जावन तें आमकां फावो जाता. दुसऱ्यान मोगाळ भावा भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलें जोबाच्या विशयांत. जोब एक नितिवंत मनीस, जायती संपत्ती ताका दिल्ली, पूण उपरांत कितें जालें? ही संपत्ती सगळी लुटोवन गेली, भुरगीं मेलीं आनी उपरांत ताकाय रुवां भरलीं. पिडेक तो वळख जालो, कश्टा वयर कश्ट ताका आयले. आनी ह्या वेळार ताची पत्नी म्हणटा, देवाक तूं शिराप घाल. ताजे इश्ट येवन ताका थंयसर विराराय करतात, तुज्या गुपित पातकाक लागून देवान तुका ही शिक्षा दिल्या. अशें जायते ताका विराराय करतात आनी कश्टा वयर ताका कश्ट येता. आनी ह्या वेळार जोबी देवाक सवाल करता, पूण उपरांत कितें जाता? उपरांत तो देवाक तो खालतो जाता, देवाचेर तो भावार दवरता. आनी ह्या वेळार देव ताका जे कितें ताचे थंय आसली सगळी संपत्ती ताका पाटी मेळाशें करता. आनी ह्या मुखांत देव जोबाची परिक्षा करता. मुखार भावा भयणीनो, ह्या वाचपा मुखांत आमकां मेळचो संदेश कितें? आमकां हरी एकल्यांगी जिवितांत कश्ट आसात. कश्ट नातलो व्यक्ती कोणूच सुना, पूण एक खोटो मनीस कश्ट आसतना आमकां कोणाकच बेजाराय जायना. ताका भोगिल्लें ताका मेळ्ळां म्हणलें आमी चिंतांव, पूण एक प्रामाणीक मनीस, एक नितिवंत मनीस, एक भक्तिवंत मनीस कश्ट आसतना आमकां बेजाराय जाता. तितलें मात्र न्ही, जर आमीच आमच्या जिवितांत विसारलें जावंक आसा पुरो, आमी इतलें बरें करता, इतली सेवा करता, तरी की कित्याक म्हाका कश्टा वयर कश्ट म्हणलें? सवाल आमी देवाक विसारला जावं पुरो. पूण मोगाळ भाव भयणीनो, कश्टी जिविताचो वांटो म्हणलें आमी उडास दवरया. त्या देखून जेजूनस म्हणलें आसा जुवांच्या वांजेलांत अध्याय 16 व्हड 30 मरण तुमकां वाचूंक मेळटा. ह्या संवसारी तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच, हांवें ह्या संवसाराचेर जैत वेलां, तुमी जैत वरी जय म्हणून जेजून आमकां आपोवण दिलां. जेजूचेंच जिवीत आमी पळोवया मोगाच्यानो. जेजूक एक जल्मात आसतना बरें सुवात ताका फावो जावंक ना, बदला गर्दनाच्या गोट्यान तो जल्मालो. जेजूक जिवेशे मरच्याक हेरोद राय फुडें सरलो. आमी उपरां पळयता जेजूच्या परगर्जिणये वेळार सट्टणी ताका मान करूं ना, बदलाक जेजूक तिरस्कार केलो, थिंपे उडयली, फातर खाण गेले. ताच्याच शिशांनी एकल्यान नेगार केलें, एकल्यान विकृत केलें, निमाणें कुर्साचें मरण फावो जालें. तरी की जेजू ह्या सर्वतान फळा फळ घेना, बदलाक देवाची खुशी समजता, देवाच्या खुशे प्रमाणे चलोवन आमकां हरी एकल्यांकी सोडवण दिता. दुसरें आमी पळयता मोरयेमायेचें जिवीत. देवाच्या पुताची आवय जावचें भाग जावन तिका फावो जालें जाल्यार मेळटा मेळटानी तिका कश्ट फावो जाले, पूण तरी की ती त्या संतितान फळा फळ घेना, बदलाक देवाची खुशी ती समजून घेता. आनी ह्या मुखार समजनांतल्यो संती काळ जावन ती जगोवन दवरता. आनी अशे निरंतरी मागण्यांत देवाच्या खुशेक ती कालती मान घालता. जायते सांत भक्त आसात, तांच्या जिवितांत देवाक विश्वासी जावन जियेले, पूण कश्टा वयर कश्ट आयले, मार्तीरपणाचें मरण तांकां फावो जालें. पूण निमाणे घडये पर्यंत देवाक ते विश्वासी जाले, देवाची खुशी ते समजूंक शकले. ते देखून मोगाळ भावा भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी देवाची
खुशी समजून घे जाय. देवाची खुशी समजून घेता आसतना आमकां सगळ्यांनी बरेंच मेळटा म्हणून आमी चिंतचे नाका. कश्ट येतालेच, कश्ट जिविताचो वांटो मेळ्ळो आमी उडा आसूया. तेतून करून मदर तेरेजा अशें म्हणटा, एक दिवो पेटा जाय जाल्यार ताका आमी तेल वतूनच रावा जाय. त्याच प्रमाणे आमच्या जिविताचो शेवट आमी समजूं जाय जाल्यार निरंतरी आमच्या जिवितांत मागणें भोव गरजेचें म्हणलें थंयसर ती सांगता. तेतून मोगाळ भावा भयणीनो आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालया. कितलें आमी मागता सगळो वेळ बसून मागणें करचें म्हणून आमी सांगिना, बदलाक देवाची खुशी समजून घेतसलें एक बरें पूण आमी करच्याक प्रयत्न करया. तेतून आयच्या तिनी वाचपातावन आमकां मेळचो संदेश तीन. पयल्यान देवाची खुशी आमी समजोवया. जावं पुरो दिसाचे सकाळीं, जावं पुरो राती न्हिदूंक वेळच्या फुडें, जावं पुरो एक 10 मिनटां 15 मिनटां मौनपणांत आमचो वेळ करशिया. कंडी जावन आमी तेर्स म्हणटा हांव हांगासर मिसाचे बलिदानाक आमी आजार जाता, हांव आराधन करता, हांव हें सगळें गरजेचेंच, पूण मौनपणान थोडो वेळ जेजूक आमी आयकोवया. जेजू म्हज्या जिविताक लागून म्हाका कितें संदेश दिता, जेजू म्हज्या जिविताची वरवणी हांव करता आसतना जेजू म्हाका कितें संदेश दिता. चिंत्या जावं पुरो म्हाका एकल्याचेर राग आसा, द्वेश आसा, फारीकपणाची चिंतना आसात, जर ह्या वक्ता जेजूक हांव उलयता आसतना जेजू म्हाका कितें संदेश दिता, जर हांव ते संदेश काणगोन जियेता जाल्यार म्हज्या मतेक समाधान मेळटा. मात्र न्ही जेजूची आशिर्वादांय हांव जोडून घेता. ते देखून हर एका दिसा थोडो वेळ पुणी मौनपणान जेजूक आयकोवया. मागण्या मुखांत जेजूक आयकोनचे बरें पूण आमी दवरया. आनी अशें जेजू आमच्या जिविताक संदेश दिल्ले ते आमच्या जिवितांत जियोंक आमी प्रयत्न करया. दुसऱ्यान कश्ट आमच्या जिविताचो वांटो म्हणलो आमी उडास दवरया. फकत आमच्या जिवितांत आमी आज्या पांगडा जाय म्हूण मात्र हांगासर येवचे न्ही, बदलाक कश्ट येता आसतना ते धैरान फुड करूंक आमकां आदार दी म्हणून न्ही आमी जेजू लागी मागा जाय. जर आमी असले धैरान मागता कंडी जावन जेजू आमकां फोव करता. तितलें मात्र न्ही आसता म्हाका बरें काळीज दी, नितळ काळीज दी, सेवा करचें काळीज दी, एकामेकाच्या मोगान जियोंक, भोगसून जियोंक, सोडधोडकन जियोंक, स्वस्निकायन जियोंक, तसलें काळीज दी म्हणून आमी हांगासर जर भावार्थान मागता आमच्या जिवितांत खरो समाधान आमी आपणयता. आनी तिसऱ्यान मोगाळ भावा भयणीनो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें थंयसर सां पावलो म्हणटा, हांव सुवार्था परगट करता वय पूण ह्या विशयांत व्हडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडें ना. हें काम करचें म्हजो कायदो म्हणटा, मात्र न्ही हें काम करच्या खातीर हांव अस्क जावं की तयार आसा, गुलाम जावं की हांव तयार आसा म्हूण तो सांगता. ते देखून आमकां हर एकल्यांक तेच जेजूचें मिसां मुंदरसून उरूंक आमकां हर एकल्यांक कायदो आसा. विशेष जावन ह्या फिरगजयंत वावर करता आसतना जें कितें आमकां हर एकल्या मेळिल्ली जबाबदारी आसा, ल्हान वा व्हड, ती जबाबदारी आमी बऱ्या रितीन पाळ्ळ्यार तितलेंच पावता. आनी ह्या मुखांत्र आमी ह्या फिरगज कुटुंबांत बळिश्ट जावन तेंचो जेजूचें मिसां आमकां करूंक साद जाता. एकामेकाच्या मोगान जेवंक आमच्या बऱ्या उतरांनी करण्या मुखांत्र तेंच जेजूचे मिसांव आमी हर एकली मुंदसनोरया. निमाणे मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या किर्तनांत आमी गायलें, फापसल्ली काळजां नव्यान बरी करतल्या देवाक नांवाडा. तेतून फापसल्ली काळजां नव्यान बरी करूंक देव सक्ता केदळा. आमी मागण्यांत आमचो वेळ करचीत आसतना, मागण्यांत देवाची खुशी समजत आसतना आमची पापसल्ली काळजां सगळीं ती नव्यान बरी करूंक देव सकता. तेतून आमचो वेळ आमी जेजूक दिवया. आनी ह्या मुखांत तो जेजू क्रिस्त आमकां कुरपेन भरतलो, आमची मोत उजवाडयतलो. आनी अशें फिरगज कुटुंबांत आमच्या कुटुंबांत मोगाचें जिवीत जिवंक आमकां साद जातलें. भवर्तमंता देवाक सर्पद्वेदार बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या स्पुता आमच्या सोमयाक जो पवित्रत्न वरवीं गर्भे संभवलो आमकार मरियेता जल्मलो स्पास्तल ताका कणे क्रस सुसले ताका खुर्सा सोडलो तो मेलो आनी ताका आनी ते पिलो तो मेल्ल्या मदे देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन चलो सर्गार सोडलो सर्पद्वेदार बापाच्या विजया घुसला मेल्ल्यांची मनसबी करून घेतालो. सत्मानता पवित्र ज्ञान कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकाचे भक्साणे कुडीचे जिवान पोवन सासणेचे जिवीत आमी. आमची प्रार्थना बापा समोर उबारया. मोगळा बापा,
संसार जिनेंत विविध तरांच्या समस्यांनी कष्टून सुटका जोडूंक प्रयत्न करून आसच्या लोकांक तुया मोगाची आणि काकुळतेची हातेरां जावच्याक पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांक दैवीक शक्तीन भर म्हणून मागता हांव तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक लोकांच्या गरजांक पावोवंक आणि गांवचे प्रगतीची जबाबदारी असून ह्या खातीर योजना मांडून हाडूंक लोक तावन विंचून आयलेल्या लोकांक प्रतिनिधींक तशेंच अधिकारींक जाणवायेन आणि निस्वार्थी सेवेच्या मनोभावान भर म्हण मागता आमचे पिरगस कुटुंब एकामेकाच्या गरजांक पावचे आणि कष्ट आकातान आसल्यांक गुमान देऊन तांच्या जिवितांत भरोसो हाडचे भावार्थाचे केंद्र जायचे कर म्हण मागता हांव बापा आमच्या भुरग्यांनी मला बरीत शिकपाक गुमान देऊन आणि युवजणांनी सारखे मार्गदर्शन लाभून बरो फुडार ताणी बांधून हाडूंक तुझी कृपा दी म्हण मागता हांव बापा आमच्या पिडेस्त आणि उत्तर प्रायेच्या भाव भयणीक तांचे पिडेंत आणि एकसूरपणान फवो ती मजत लाभाशे कर पिडेंत सस्निकायेची जावच्याक आणि उतर प्रायेर जिविताच्या बऱ्या संगतीक उपकारी मनाची जावन समाधानाचे जिवीत जियोंक तांकां फवो कर म्हूण मागता हांव येवकारिस्ताच्या मेजा बवरी जमोजल्ल्या आमी संवसारी जिविताच्या कश्ट संकश्टांक पिडेशिडेन आत्मीक बळ जडूं आनी बरवसाचें जिवीत जियोंक फावो कर म्हूण मागता हांव बापा मावनपणी आमच्या वैयक्तीक गरजां पासून आमी मागया सर्व प्रार्थना तुका समर्पिता हांव क्रिस्त आमच्या सोमिया मरिफात आमेन सौ
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदभेदार देवा बापाक मानता दसलें जा म्हूण मागात. मोगाळ बापा, आमच्या रसनर ओवंडो आनी धाका वायन बदलून जेजूचे मांस आनी रगत करून आमकां दी. हे परी आमचे असक्त कुडीच्या पोशणाक तुवें दिलाय तें जेवण आमच्या आत्म्याकी सस्नाच्या जिविताचे पोषण जावं दी. आम्ही मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशे आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आणि सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांत जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो. हो काय दोनी तिसो आणि आमच्या फायद्यासो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणे जल्म नवो जिवीत नवी. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पादकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचे. आपल्या मैमेवंत सर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तांक सांगाती निरंतरी आमी तुझी स्तुती गायता. बापा करस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणता. कित्याक तूं चेतावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोमिया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उब जाता. उदेंती जावन अस्तम ते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खासा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूडू आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरंभताव. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. कनोव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नोव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें.
हे मुझा उडासा करात। भवार्थ सो गुट परगटूया। बापा आमचे सडवणे पासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरणासो त्याच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणासो आणि सरकार सडण्यासो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आणि तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळवन आसा। देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता। जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता। तिचेर तुजी दयाळ दिस्त घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी। तुका भेटयलेले सासणीक दान तूं आमकां करूं आनी सिंधवाच्या मये भोव भग्यवन अंकवार मोरयेच्या तुज्या भग्यवन धर्मदूतांच्या आनी वैभव रक्षकांच्या आनी समेस्त भक्तसंगतां तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळ्ळो। तांचे विनवणेचो आधार आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता। बापा ह्या बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी, तिच्या वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता। तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या, जेराल्ड आयझक आमच्या गोळीक बापाच्या संगता, पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्या आनी मोनयाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक भवर्थांत आनी प्रितीमोगान तीर कर। आमच्या आमिल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टगती ह्या संवसाराक तुजे उजीर तुवें एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे। कणवळिया बापा संवसारांत शिंपडल्या तुज्या भुरग्यांक दयेन करून तुजे थंय एकठांय। आमच्या आमिल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरल्या समेस्तांक महिपासांत तुज्या रासांत घे। थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणांक दादोशी जातली म्हूण आमकां भरवसो आसा। क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय। त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर्व पोतवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना। आमच्या सुडबंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकलेले प्रार्थन संगता म्हणया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे रास आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी। सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय।
सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दे आनी एक वटांत सांबाळ तुजी येताय आनी राज व्हड चलयताय ससनाच्या ससनाक सोमियाची शांती सदांक तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिया. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण लाभल्यात आम्ही सर्व सुभागी. More.
देवा आमच्या बापा, एका हुंड्यात आणि एका काळशीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवें आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सडवणे खातीर सुफळ कर. हो सुजाव आमचो संतोश आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वसून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धरता. देखन एक मिनट गाडी बरोबर आसा. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, तुमकां समेस्तांक म्हज्या मोगाच्या पिरगसगारांक, सैरा दैरांक, वेलंकणी सायबिणीच्या भक्तिकांत, परगांवांत आशिल्ल्या आमच्या भावंडांक आनी तुमकां समेस्तांक हांव फेस्ताचे शुभाशय पाठयतां. आनी मोरयेमायेची विंसणार आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्याचेर मागतां. गोळीक बापांनी आमकां समेस्तांक फेस्ताचे शुभाशय पाठयल्यात. आज फेस्ताचे दाबाजीक मीस भेटोवन आमकां जोगतो संदेश दिला मागण्या विशांत मनदेक बाप रॉय लोबो आमच्या पिरगज कुटुंबाच्या नांवान तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसावांक सर बरें मागता. आयच्या मिसाची लिथुर्जी सोलोन वेल्या गोळीक मंडळाच्या सद्यांनी तुमकां देव बरें करूं. आमच्या संगी हाजीर आसात उडपी वाराडेचे विगारवार भोवमानदेक बाप चार्ल्स मिनेजस. तांची भलायकी तितले बरें नातल्यार आज हांगासर ते आयल्यात. आमच्या संगता मिसाचें बलिदान ताणें भेटयलां. तांकां आमच्या पिरगस कुटुंबाच्या नांवी देव बरें करूं म्हणटा. संगातच हांगासर आसात म्हजे याजाक भाऊ. पयस पयस तान हांगासर आयल्यात आमच्या मोगान मिसाचें बलिदान भेटयलां. तांकां तुमच्या समेस्तांच्या नांवी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या पिरगज फेस्ताच्या कर्साच्या बाबतींत जायत्यांनी आर्थीक कुमक केल्या. तुमकां देव बरें करूं. तुमचेर तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर वेलंकणी सायबिणीचीं आशिर्वादां मागता. मोरी माय तुमच्या उदार मनाक तुमकां 100 वांट्यांनी पाटी दिवं. आमचें पिरगज कुटुंब ल्हान. हांगासर 90 कुटुंबां मात्र आसात, पूण हांगासर मस्त बरें मोन आसा. पिरगजीच्या हर एक कामांत भरपूर सहकार आसा. आज आमच्या पिरगजीचें व्हडलें फेस्त आचरण करता आसतना हांव उपकार बावडटां पयल्यान पयलें आमच्या गोवळीक मंडळीचो. उपाध्यक्षीन मानेस्त नायडे डिसोजा, कार्यदर्शी मानेस्त स्टॅनली मिनेजस, 20 आयोगांची संचालकी मानेस्तीन जेनी विवलोबो आनी सर गोवळीक मंडळाच्या सद्यांक तुमच्या सहकाराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. भावांनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक बरें फेस्त मागता. फिरगज कुटुंब जावन एकामेकाच्या बऱ्या फलांनी वांटिल्ली आमचे सुवें मोरये माया मुखांतर मेळलेले सर्व आशिर्वादां आमा समेस्तांक एक वटान सांबाळ व्हरतात. ह्या दिशेन तुमी करच्या सर वावराक तुमकां देव आशिर्वाद दिवनी म्हणून आमचें मागणें. त्याच प्रमाणे हांगा जर आसलो तुमकां समेस्तच्या नांवान आनी सकाळ याजाका नांवान आमच्या फिरगज याजाका फादर बॅप्टिस्ट मॅनेजर्स ताकाय बरें फेस्त मागता. ताचे निरंतर वावरू आनी मिसावूं आमा समेस्तांक आनीक सर देवाली व्हरून पावो सुकोवन दी आनी आमच्या दिसपडत्या गरजांनी देवाचे ससाय आमकां मेळचे सवय आमच्या विगार बापांकी सदांच लाबोनी म्हणून तुमकां समेस्त नांवान म्हजी आशा आनी मागणें. समेस्तांक देव बरें करूं. बरें फेस्त.
वसून गायता आज काळीज मुझे गीत मोरी कसुचे मोगाळी बोरून सुमधुर काळ्यान नेटून करता मोरी संगीते मोगाळ उतराणी बोरून सुमधुर काळ्यान नेटून करता मोरी संगीते भलायकेचे माये दर्या सुक्रा दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.